आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 2024-25 सावन ITIत 10 नवे अभ्यासक्रम सुरू जातले. इंडियन ऑयल सारख्या भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यां कडच्यान राज्यांत 33 चार्जिंग स्टेशनां उबारपाचो प्रस्ताव आसा. कसल्याच फटीच्या शिक्षणीक जायरातींक बळी पडचे न्हय अशें गोंय शिक्षणीक मंडळान कळीत केलां. खानोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाक A+ मानांकन मेळ्ळां. संवसारीक खारफुटीच्या दिसा निमतान फोंड्यां घडोवन हाडल्या परिशद. आतां पुराय खबरो. अनुसान ITIत सोलर पायलट लॉजिस्टीक असिस्टंटा सयत 10 नवे अभ्यासक्रम सुरू जातले. आमदार कृष्णा साळकार हांचे तारांकीत प्रस्नाक कुशळटाय उदरगत खात्याचे मंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लेखी जाप दिल्या. वर्स 2024-25 सावन ITIत 10 नवे अभ्यासक्रम सुरू जातले. 6 म्हयने ते 2 वर्सां असो अभ्यासक्रमाचो कालावधी आसतलो. मेकॅनिकल इलेक्ट्रीक व्हेहिकल आनी मेकॅनिकल कन्झ्युमर इलेक्ट्रॉनिक एप्लायन्सीस हे अभ्यासक्रम 2 वर्सांचे आसतले. सोलर टेक्निशियन, इन-प्लांट लॉजिस्टीक असिस्टंट, फॅशन डिझायन एंड टेक्नॉलॉजी, मल्टीमिडिया एंड एनिमेशन, डिजिटल फोटोग्राफर आनी फायर टेक्नॉलॉजी हे अभ्यासक्रम एका वर्साचे आसतले. ड्रोन पायलट हो अभ्यासक्रम 6 म्हयन्यांचो जाल्यार मार्केटिंग एक्झिक्युटीव हो अभ्यासक्रम एका वर्साचो आसतलो. ऑटोमोटिव्ह, मिडिया, IT, लॉजिस्टीक ह्या वाठारांत हे संबंदीचे अभ्यासक्रम आसात. राज्यांत 10 सरकारी आनी 3 खासगी ITI आसात. ITIचे अभ्यासक्रम वेवसायीक प्रशिक्षण राष्ट्रीय मंडळा कडेन संलग्न आसा. मागणी प्रमाण ITIत तरेकवार नवे अभ्यासक्रम सुरू करतात. अंदू वर्सा 10 नवे अभ्यासक्रम सुरू जातात. चार्जिंग स्टेशनां उबारून ती चलोवपाची इत्सा आशिल्ल्या प्रस्तावाक उद्देजक तशेंच एजन्सी कडल्यान प्रतिसाद नाशिल्ल्यान भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यां कडल्यान चार्जिंग स्टेशनां उबारपाचो निर्णय सरकारान घेतला. पणजेंत नव्यान 40 चार्जिंग स्टेशनां जातलीं. ते भायर इंडियन ऑयल ह्या सारख्या भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यां कडच्यान राज्यांत 33 चार्जिंग स्टेशनां उबारपाचो प्रस्ताव आसा. आमदार केदार नायक हांच्या अतारांकीत प्रस्नाचेर अक्षय उर्जा मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी ही लेखी म्हायती दिल्या. 25 नोव्हेंबर 2022 दिसा खात्यान चार्जिंग स्टेशनां उबारून चलोवप हस्तांतरण करपा खातीर गेडा इत्सा प्रस्ताव जारी केल्ले. ह्या इत्सा प्रस्तावाक प्रतिसाद मेळना. हाका लागून सरकारान भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यांक चार्जिंग स्टेशनां उबारपाचें कंत्राट दिलां. पुराय राज्यांत भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यां कडच्यान 33 चार्जिंग स्टेशनां उबारतले. राज्यांत सध्या 38 चार्जिंग स्टेशनां आसात. पर्वरी, पणजे, सांखळी, काणकोणा, ताळगांवां, जुवारीनगर, फोंड्यां, कळंगूट, मोल्यां, मडगांव आनी सुकूर हांगा ही चार्जिंग स्टेशनां आसात. फाटल्या 2 वर्सांत सरकारान खाती तशेंच म्हामंडळां खातीर 29 गाडयांची खरेदी केल्या. खरेदी केल्ल्या 29 गाडयां मदीं 15 गाडयो टॉयोटा इनोवाच्यो आसात. टॉयोटा इनोवा गाडयांच्या खरेदीक सरकाराची पसंती आसा. टॉयोटा इनोवा सोडून टॉयोटा फॉर्च्युनर, मारुती सियाज, काया कार्निवल ह्या प्रकारच्या गाडयांची खरेदी सरकारान केल्या. केपेंचे आमदार एल्टन डिकॉस्ट हांच्या प्रस्नाक मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लेखी जाप दिल्या. वर्स 2022 उपरांत सरकारान कितल्या गाडयांची खरेदी केली असो प्रस्न आमदार एल्टन डिकॉस्ट हांणी केल्लो. सर्वसाधारण प्रशासन फाटल्यान 2 वर्सांत 22 गाडयांची खरेदी केल्या. तरेकवार खात्यांच्या अधिकाऱ्यां खातीर 43 गाडयो आसात. गाडयांचो मातूय उणाव ना असो उल्लेख लेखी जापेत आसा. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाची मान्यताय आनी संमती आशिल्ल्याचो फटीचो दावो करपी शिक्षणीक प्रवेश संबंधी जायराती आनी पत्रकां वाटल्यात अशी मंडळाच्या नदरेक आयल्यात. ग्रामीण मुक्त विद्यालयी शिक्षा संस्था ह्या बिगर सरकारी संस्थेक मंडळा कडच्यान परीक्षे खातीर कसलीच मान्यताय मेळिल्ली ना. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान लोकांक कळीत केलां की संस्थेन आपल्या जायरातींत दिल्ली म्हायती पुराय फट आसा. मंडळान अशा जायरातींक परवानगी दिल्ली ना. लोकांनी ह्या पत्रकांतल्या दाव्याक बळी पडचे न्हय. पत्रकांत केल्ल्या दाव्या प्रमाण ह्या संस्थे कडेन वेव्हार करतना खबरदारी घेवची तशेंच खंयची संस्था वा व्यक्तीन आपली स्वताची म्हायती दिवची न्हय. ह्या बनावट संस्थे कडेन संपर्क करप वा आदेश मानप हें पुराय स्वताच्या जोखीमेचेर आसतलें अशें मंडळान कळीत केलां. भारत सरकारच्या गृह वेव्हार मंत्रालयान सरदार पटेल राष्ट्रीय एकता पुरस्कार 2024 खातीर अर्ज मागिल्ल्यात. मजबूत आनी एकवटीत भारताची मुल्यां अंमलात परत हाडपाक राष्ट्रीय एकता आनी अखंडता वाडीक लावपा खातीर उल्लेखनीय आनी प्रेरणादायी योगदान दिवपी भारताचो नागरीक वा संस्था वा संघटना ह्या पुरस्कारा खातीर पात्र आसात. पात्र नागरीक वा संस्था वा संघटनांनी आपले अर्ज वा शिफारसी फक्त गृह मंत्रालयान डिझायन केल्ल्या पासवर्ड सुरक्षीत केंद्रीयकृत ऑनलायन पोर्टल awards.gov.in हाच्या वयल्यान धाडच्यो. पात्र नागरीक वा संस्था वा संघटनांनी पोर्टलाचेर उपलब्ध आशिल्ल्या अर्ज नमुन्यांतल्यान राष्ट्रीय एकता आनी अखंडतायेच्या वाडी खातीर केल्ल्या विशेष कार्याची आनी सेवेची सविस्तर म्हायती दिवपाक जाय. अदीक म्हायती पोर्टलाचेर उपलब्ध आसा आनी नामांकनां धाडपाची निमणी तारीख 31 जुलय आसा. सरकारान गोंय मेडिक्लेम येवजणेंत दुरुस्ती केल्या. हे येवजणे खाला मंजुरी खर्चाची रक्कम 1.5 लाख रुपया वेल्यान 5 लाख रुपया केल्या. फाटलीं 15 वर्सां गोंयांत रावपी आनी मतदार वळेरींत नांव आशिल्ले सगळे गोंयचे कायम निवासी अल्पवयीना सयत जांच्या कुटुंबाची वर्सुकी येणावळ 8 लाखां परस चड ना अशी कुटुंबां योग्य मेडिक्लेम येवजणे खाला वैजकीय सुविधा खातीर पात्र आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
राष्ट्रीय मूल्यांकन आनी अधिस्वीकृती परिशदे कडच्यान खांडोळ्या हांगाच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाक 3.43 गुणां सयत A+ मानांकन मेळ्ळां. गोंयांत हे मानांकन मेळोवपी हें पयलेंच महाविद्यालय. महाविद्यालयाच्या ह्या कामगिरी बद्दल मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी परबीं भेटयल्या आनी गोंयकारां खातीर ही अभिमानाची गजाल अशें म्हळां. एक प्रतिश्ठीत महाविद्यालय म्हूण वळख आशिल्ल्या महाविद्यालयाच्या प्राध्यापक, कर्मचारी आनी विद्यार्थ्यांच्या कठोर परिश्रमाचो आनी समर्पणाचो हो पुरावो. डॉ. पूर्णकला सामंत आनी IQD संचालक डॉ. डिलेक्टा डिकोस्टा हांच्या फुडारपणा खाला महाविद्यालयान केल्ल्या ह्या कामगिरीक लागून हें येस मेळ्ळां. महाविद्यालयान NIRFF 101 ते 150 श्रेणींत सतत 5 वर्सां सुवात मेळयल्या. महाविद्यालया वतीन विद्यार्थ्यां खातीर चर्चा सत्रां, कार्यशाळा आनी हेर शिक्षणीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी राबयतात. पेर्ना दिफ्रांक पंचायतीन पर्वरी हांगा कूयर प्रकल्प उबारला. पर्वरी आशिल्ल्या विद्या प्रबोधिनी ह्या शाळेची नवी इमारत ह्या कूयर प्रकल्पाच्या कडेक आसा आनी पालकांक पूर्व सूचना दिनासतना शाळेच्या वेवस्थापन मंडळान भुरग्यांक ह्या नव्या इमारतींत स्थलांतरीत केली. सध्या राज्यांत डेंग्यूचो प्रसार खूब वाडला आनी कांय विद्यार्थ्यांक हे कोयराचो त्रास भलायकेक जावपाक लागला. देखून भुरग्यांक नव्या इमारतींत ना धाडपाचो निर्णय पालकांनी घेतलो. पूण वेवस्थापन मंडळ हे कानामनार घेना म्हूण पालकांनी एक निवेदन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांकां भेटयलां. खंवटे हांणी पालकांचे म्हणणे आयकून घेतले आनी शाळा वेवस्थापन, थळावी पंचायत आनी पालक मेळून 2 दिसां भितर हाचेर उपाय येवजण काडी अशें उतर दिलां. विद्यार्थ्यांच्या फुडारा कडेन कोणें खेळ केल्यार ते खपोवन घेवचे ना आनी हाची सविस्तर म्हायती मुखेलमंत्र्यांक दिल्या अशें खंवटे हांणी स्पश्ट केलां. गोंय हें दर्या देगांचें राज. खारफुटीच्या वनस्पतीन समृद्ध जाचे सामाजीक आनी आर्थीक फायदे आसात. खारफुटीच्या मूल्यवान संसाधनां आसा पूण मनशान केल्ले घाण आनी बुरशेपणां आनी अतिक्रमणाक लागून तांची झीज जाता. शेजारी राज्याच्या दर्यादेगेर हीच परिस्थिती आसा. ह्या फाटभुंयेर संवसारीक खारफुटी दिसा निमतान PS रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाच्या वनस्पतशास्त्र विभागान भारतीय मॅनग्रोव सोसायटी, पर्यावरण आनी हवामान बदल विभाग, गोंय राज्य जैवविविधताय मंडळ आनी गोवा राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळ हांच्या जोड पालवान 26 आनी 27 तारखेक मॅनग्रोव्स फॉर क्लायमेट चेंज, मिटिगेशन अँड सस्टेनेबिलिटी ऑफ कोस्टल पॉप्युलस ह्या विशयाचेर 2 दिसांचे राष्ट्रीय परिशदेचें आयोजन केलां. खारफुटी आनी संबंदीत संशोधना विशीं जागृताय निर्माण करप हो परिशदेचो हेत आसा. दिल्ली, चेन्नय, मुंबय आनी गोंयचे फामाद संसाधन व्यक्ती व्याख्यानां आनी आपले विचार हातूंत मांडटले. उपजिविकेच्यो संदी, इको टुरिझम, हवामान बदल, इकोसिस्टम सेवा, जैवविविधताय, संवर्धन रणनीती, ब्लू क्रांती आनी भारताच्या दर्या वाठारांत खारफुटीच्या जिर्णोद्धारा विशीं म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जातली. राज्य सरकारान कामधेनू येवजणेंत बदल करून मुखेलमंत्री सुधारीत कामधेनू येवजण अंमलांत हाडून भुमिहीनांक ताचो लाव घेवपाक येवजणेंत बदल केल्या. हो विशय फाटल्या विधानसभा अधिवेशनांत मांडिल्लो अशें आमदार डॉ. देविया राणे हांणी म्हळां. ह्या बदलान राज्यांतल्या धनगर समाजाक व्हड थाकाय मेळ्ळ्या. गोवा धनगर समाज सेवा संघाचे माजी अध्यक्ष BD मोटे हांणी ह्या बदलाक येवकार दिवन देविया हांचे उपकार मानल्यात. ह्या बदलाचो राज्यांत ह्या येवजणे खातीर अर्ज केल्ल्यांक आनी दूद उत्पादकांकूय फायदो जातलो. मजगतीं CSR निधींतल्यान पर्ये मतदारसंघांतल्या 2 दिव्यांगांक स्कुटरी भेटोवपाची कार्यावळ जाली. समाजांत प्रत्येकाक जगपाचो अधिकार आसा. दिव्यांग म्हूण आसले तरी जिद्द सोडची न्हय. आपल्या उणावाचेर मात करून खूब जाणांनी ध्येय गाठलां अशें देविया राणे ह्या वेळार उलयली. पर्वरी विधानसभा भवनांत आयोजीत कार्यावळींत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं स्कुटरीची चावी ह्या दिव्यांगांक सुपूर्द केली. हे वेळार समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी शारिरीक दिव्यांग समितीचे आयुक्त गुरुप्रसाद पावसकर हजर आशिल्ले. समाज कल्याण खात्यान येवजण्यो लोकां मेरेन पावोवन यत्न करचे अशें आवाहन हे वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें. सांगे मतदारसंघांत उगे हांगा प्रस्तावीत जनावरां वैजकी हॉस्पिटला विशीं पशुसंवर्धन आनी पशुवैजकीय सेवा मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सुवातीची पळोवणी केली. हे वेळार तांणी पशुसंवर्धन विभागाच्या वरिश्ठ आनी थळाव्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन तांणी प्रक्रियेक चालना दिली. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सांगे मतदारसंघांत व्हड प्रमाणांत दूद वेवसायीक आसात. ह्या बसकेंत विभागाच्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो आनी ताची अंमलबजावणी हाचेरूय चर्चा जाली. स्वस्तीक पुरस्कृत संजीवन संगीत अकादमीत प्रदर्शन चल्लां. 1880 ते 1940 ह्या काळांत गोंयांत जल्मल्ले आनी गोंया भायर वचून शास्त्रीय संगीत क्षेत्रांत नांव मेळयिल्ल्या 24 कलाकारांचे फोटो प्रदर्शनाचें उक्तावण केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी केलें. संगीत हो गोंयचो आत्मो. गोंयच्या भुंयेचेर खुबशे कलाकार जल्मले जांणी संगिता खातीर अथक परिश्रम घेतले. समाजांत वेगळी वळख निर्माण केली तशेंच गोंयच्या शास्त्रीय संगिताक वेगळ्याच पांवड्यार व्हरपाचें कार्य केलें अशें ह्या वेळार उलयतना श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 2024-25 सावन ITआयत 10 नवे अभ्यासक्रम सुरू जातले. इंडियन ऑयल सारख्या भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यां कडच्यान राज्यांत 33 चार्जिंग स्टेशनां उबारपाचो प्रस्ताव. कसल्याच फाटीच्या शिक्षणीक जायरातींक बळी पडचे न्हय अशें गोंय शिक्षणीक मंडळान कळीत केलां. खांडोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाक A+ मानांकन मेळ्ळां.
संवसारीक खारफुटीच्या दिसा निमतान फोंड्या घडोवन हाडल्या परिशद. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.